पयलीं म्हणल्यार वायट दिसता पळोवपाक की आमकां आमचे जे हक्क आसा ते मागपा खातीर आयज रस्त्यार बसचें पडटा। खरें म्हणल्यार हक्क हे खंय मेळटात, जे डिपार्टमेंटान वचोन जे आमी प्रोसेस करतात तेजे प्रमाणे आमकां जे तेंचो फिडबॅक घेवपाक जाय आनी आमचे विशय सॉल्व जावपाक जाय। पूण आयज जेन्ना पोर्तुगेज जेन्ना आसलेले तेन्ना आमकां गोंय स्वतंत्र करपा खातीर अशेंच एक चळवळ्यो करच्यो पडटाल्यो आनी आतांय सेम करचें पडटा। एक प्रश्न हे जाता की खरेंच आमकां आयज स्वतंत्र मेवळा काय हे जे पोर्तुगेज जे आसलेले ह्या हेंच्या रुपान परत येयल्ले आसात। ही जी भारतीय जनता पार्टी ती आतां ब्रिटीश जनता पार्टी जाली काय? कित्याक आमी जे कडेन जे पळयतात ते पळयलें जाल्यार हे बारीक समाजाचे लोकूच आयज रस्त्यार येतात। फक्त बारीक समाजाचे लोक, बहुजन समाजाचे लोक, आनी हे लोक कोण? हे जे सरकार जे घडयतात हेच लोक, हेच मेजॉरिटी लोक जे सरकार आमी घडोवन हेंका जे आमी ते बसयतात हेच लोकांक तुमी आयज रस्त्यार हाडटात। आतां सादो विशय आसा जो एक ही जी फॅक्टरी जावं ही जो प्लांट जो येयला तेंच्या गांवांत सामको मदीं आसा, तेजो पोल्युशन जाता, एअर पोल्युशन जाता, तांकां इतली ती लोक जर सांगतात जाल्यार हांवें काल एक जो व्हिडिओ पळयल्लो तो ओनर उलयता तेन्ना की आपल्याक सगळीं परमिशनां मेळ्ळा, हें परमिशनां मेळ्ळा। जर इतले तेका जर फ्लॉज आसात, इतले हें सगळें सारकें ना जाल्यार हेका पयलीं म्हणल्यार ह्या डिपार्टमेंटांनी आयज आन्सर करपाक जाय की हेंकां परमिशनां तुमी दिली कशीं, परमिशनां दिली कशीं, हेंकां परमिशनां पास जाता कशीं। आनी जर बारीक जर एक लोक जर कसलें काम आनी कसलो एक शॉप सुद्दां ओपन करतलो जाल्यार तांकां कितलोसो प्रोसेस आसा। जाल्यार हांगा अशें जर गांवांत इन द हार्ट ऑफ द विलेज आमी म्हणपाक शकता असले जर प्रोजेक्ट येवपाक लागले, असले जर प्लांट येवपाक लागले जे लोकांच्या हेल्था कडेन जर तुमी खेळटात आनी लोकांचे जर जे लोक जे आपलो जो कन्सर्न सांगतात, लोकांक आपलो जो हेल्थ इश्यू येतलो आनी कितें गांवची जी परिस्थिती अशी निर्माण जातली, हे लोक जर आयज इतले दिसाच्यान जर बोवाळ मारतात, जर तुमी येवन तांकां आश्वासनां दितात बाबा आमी तुमचे प्रश्न हे करतात, तांकां घरा बसात म्हणून सांगता प्रोटेस्ट चालू केल्लो आनी आयज परत तांकां त्याच रस्त्यार परत बसपाक तुमी लायतात म्हणल्यार तुमी कितें न्हिदल्यात? ह्या लोकांनी, बारीक समाजाच्या लोकांनी आयज फक्त रस्त्यारूच येवपाचें, आपलो आवाज आयकप हें करपाक सांगपाक, आपले मागण्यो मागपाक तुमकां रस्त्यारूच येवपाक जाय। आयज हो बारीक समाज हो तुमी असो तुमकां दिसला की ह्या समाजाक फक्त रस्त्यारूच उडोवपाचें? एक याद दवरात, आयज गोंयचो सगळो बारीक समाज आयज उठलेलो आसा। तुमकां दिसतले ह्या समाजाक रस्त्यार उडयतले पूण ह्या समाजाक टायम लागचो ना तुमकां सगळ्याक रस्त्यार हाडपाक, हे याद दवरात। कारण होच समाज जो आसा तो तुमकां निवडून दिता आनी त्या जाग्यार तुमकां बसयतात। मागता बेगींतल्या बेगीन हो जो तेंचो इश्यू आसा तो सॉल्व जावपाक जाय। बेगींतल्या बेगीन ह्या लोकांक जे हांगा आंदोलन करतात तांकां बेगींतल्या बेगीन न्याय मेळपाक जाय। जो कितें तेंचो जो इश्यू आसा, जो लिगल तांकां जी गायडन्स आसा ते आमची जी टीम आसा तेंचे कडल्यान आमी जाय जाल्यार तांकां आमी लिगल गायडन्सूय दितले, तांकां लिगल जे कितें मुखार वचपाक जाय तो प्रोसेसूय आमी तांकां हेल्प करतले त्या प्रोसेसान। पूण हांव एकूच मागता, आमी जो प्रोटेस्ट केला फक्त तुमची युनिटी, तुमचो गांवचो एकवट हो पयलीं म्हत्वाचो आसा। तुमचे प्रोटेस्ट फोडपाक, तुमचे भितर हें करपाक कितले आयज प्रयत्न जातले, तुमचे कामाच्या घरान ट्रान्सफऱ्यो जातल्यो, तुमकां धमक्यो येतल्यो, सगळे येतले, पूण एक याद दवरात, तुमचो एकूच जो निश्चय आसपाक जाय की आमी एक जे फुडाकार घेतला, एक जो हेजे जो तुमचो गांव साल्वार करपा खातीर तुमी जी मुखार सरल्यात थंय तुमी ठामपणान रावपाक जाय। कितेंय जावं ह्या सरकाराक जावं ह्या जे कोण लोक पळय तुमचेर अन्याय करतात तांकां तुमी तुमच्या पांया कडेन हाडपाची ही कापास्ताद दवरात आनी तेन्नाच तुमी ह्या प्रोटेस्टाक सक्सेसफूल जातले।